आयज आमकां 13 वर्सां जालीं कितें व्हडलो आमी आकाशदिवो करता. पयलीं आमी सगळे वाड्या वयले भुरगे एकठांय जावन नरकासूर करताले. सो आतां आमी कितें चिंतलें की आमी कितें व्हडलो असो आकाशदिवो करया म्हणून. पयलो आमी स्टार्टींग धाकटो केलो कितें, आनी मागीर करता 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 व्हडलो व्हडलो करीत रावले आमी. आनी 13 वर्सां जालीं, 13 वर्सां जालीं आमी करता. की हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता तुमी सगळ्यांनी येवन हो आकाशदिवो पळोवचो म्हणून. हो आकाशदिवो करपाक म्हाका ह्या सगळ्या लोक गांव भावाची साथ दिल्लो आसा. गांव भावांनी जावं हे पोर्तायज मळ्यान कितें ह्या सर्कला कडेन करता आमी. हो आकाशदिवो करपाक जावं क्रिस्तांव भुरगे, जावं मुस्लीम भुरगे आनी आमचे हिंदू भाव सगळे एकठांय जावन करता कितें. जावं तेंचो कसलोय सण आसत जाल्यार आमी तांकां मदत करता, आनी कितें आमचो सण कितें आसता तेन्ना ते आमकां उमेदीन मदत करता. सो हांव असो म्हणटा कितें आमची सदांच एकवट आसचो सगळ्या आख्ख्या गोंयांत नाल्यार आख्ख्या देशभर, आनी अशेंच आमी हो सगळ्यांचे सण बरे भशेन मनोवचे आनी बरें कितें करून दाखोवचें. असो आमी हो आकाशदिवो व्हडलो केल्लो आसा 40 फुटाचो. हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता हे भुरग्यांनी जे बारीक बारीक ते कॉलेजीचे भुरगे आसा जे काम करता आपलो टायम घालून आकाशदिवो केल्लो आसा, तुमी सगळ्या लोकांनी हो आकाशदिवो तिचो लाभ घेवचो आनी दिवाळी तुमची उमेदीन मनोवची.